आमच्या ह्या कोकण रेल्वे रुटाचेर ही सेकंड वंदे भारत ट्रेन आसा। आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी अयोध्येक आज जे रेल्वे स्टेशनाचें उद्घाटन केलां थंयच्यान तांच्यांनी हे आज ट्रेन जी आसा ती हांगाल्यान सुरू जातली अशें तांच्यांनी आपल्या भाशणांत सांगिल्लें। आनी ताका लागून हांव आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचे धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी बऱ्या तरेची ट्रेन ही वंदे भारत ट्रेन मँगलोर टू मडगांव जी केवळ 4.5 वरां भितर मँगलोरच्यान गोंयांत पावपाक शकता आनी हांगाल्यान परत मडगांवच्यान मँगलोर वचपाक शकता। ताचो बरोचसो फायदो आमच्या गोंयच्या लोकांकूय जातलो आनी कर्नाटकाच्या लोकांक जातलो। आज आमी तशें पळयलें जाल्यार 2014 नंतर ज्या तरेन आमचे ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाची वेगवेगळ्या पद्दतीन उदरगत करत आसात, वेगवेगळ्या वाठाराचेर आसात, डेव्हलपमेंट आसात, तातूंतल्यान बारीक मनशाक लागून वयर कोणो कसो काडपाक जाय ताका लागून अंत्योदय तत्वाचेर वेगवेगळे स्किमी हे करत आसात। आनी वंदे भारत ही एक 75 ऑल ओव्हर इंडिया सादारण एक 75 वेगवेगळे वंदे भारत हे सुरू करतात कांय ऑलमोस्ट, आनी एक 15 नवीन वंदे भारत येणाऱ्या दिसांनी त्याची सुरवात जातली। आमी गोंयकार लक्की आसात, कांय गोंय धाकटें आसून सुद्दां 2 वंदे भारत ती कनेक्टिविटी आमकां मेळिल्ली आसा। हातूंतल्यान देशभरांतल्या वेगवेगळ्या शहरांक वेगवेगळ्या गांवांक जोडपी ट्रेन जी आसा ही सबंद देशभर तांच्यांनी एक बऱ्या तरेचें जाळें हें केल्लें आसा। आनी हें करता आसतना पॅसेंजराची काळजी घेवप आनी सगळीं रेल्वे स्टेशनां जीं आसा ती सुशोभीत करप। म्हणजे एक वेळ आसतालो की केवळ एअरपोर्टा वयले एअरपोर्ट म्हणल्यार आमकां बरें दिसतालें। आतां आमी पळयतात की मडगांव ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर जें लॉन्च आसा ह्या लॉन्चा भितर एक बऱ्या तरेच्यो फॅसिलिटी उपलब्ध करून दिल्या। एक वेळ आसतालो भितर एका हातून एक बेंच आसतालो तो बसपाक आनी ते लॉन्च म्हणटाले, पूण आतां एक वातानुकूलीत म्हणजे एअर कंडिशन बऱ्या तरेची आनी विथ क्लिननेस टॉयलेट वॉशरूम जर आमी पळयले जाल्यार एक वेळ दिसतालो की केवळ एअरपोर्टाचे वॉशरूम बरे दिसतात, पण आज आमी पळयलें आसत जाल्यार रेल्वे स्टेशनार सुद्दां त्याच तोडीचे हळूहळू एअरपोर्ट जावपाक लागिल्ले आसा। आनी त्यामुळे ताची एक वेगळीच हे बदलून उडयल्लें आसा, म्हणजे एअरपोर्टा भशेनूच रेल्वे स्टेशन दिसूं जाय आनी ते करता आसतना सामान्य मनशाक ताचो फायदो घेवपाक मेळूं जाय, कमीत कमी खर्चा भितर तेजें ट्रॅव्हलिंग जावपाक जाय आनी सेफ जावपाक जाय अशा पद्दतीचें तेंच्या तकलेन जें आसा तें तांच्यांनी प्रत्यक्ष हें करून दाखयल्लें आसा। आनी ताका लागून आज आमी पळयलें आसा रेल्वे भितर इलेक्ट्रिफिकेशन, नवीन ट्रॅक, नवीन रूट हे सगळे जे आसात आनी खास करून सेक्युरिटी केल्ले आसा। हांव तांचें अभिनंदन करता। ताचो फायदो दोनूय हाका आसा, कारण आमी म्हणिल्लें आसा की गोवा आनी कर्नाटका हाची कनेक्टिविटी ज्या वेळाचेर कनेक्टिविटी जेन्ना आसता तेन्ना लोकांचें ट्रॅव्हलिंग चड जाता आनी खास करून आमकां एक चिंतेचो विशय आसता गोंया भितर ट्युरिजमाच्या संदर्भात, कारण जसो डिसेंबर आयलो की आमी सगळ्याचेर कंट्रोल करपाक शकतात, पण जो तिकीट फेअर जो आसा तो इतलो वाडयलो वता आनी त्यामुळे दीस इज द ऑप्शन। म्हणजे हांगाल्यान जर समजा एखाद्याक मुंबय वचूं जाय जाल्यार बिकॉज ऑफ दीस डिसेंबर सिजन त्या तिकीटीचो रेट 25,000 करतात, पूण फाल्यां रेल्वेन जर हांगा गेलो जाल्यार म्हाका दिसता हार्डली जनरल वचत जाल्यार 500 रुपया 500 रुपीज आनी एअर कंडिशन गेलो जाल्यार 2,000 ते 3,000 रुपयान तो पावपाक शकता। आनी त्यामुळे ट्युरिजमाचो डेफिनेटली ट्युरिजम इनक्रीज करपाक ताचो फायदो आसा। आमी स्वता मुद्दम भितर वचून पळयलें जाल्यार खूब बरें दिसलें की दिसलें आमी विमानांतल्या हातून भितर बसून पळयतात काय कितें अशा तरेचे बऱ्या तरेचे, म्हणजे ताणें सांगलें फूल ऑटोमेशन इतल्या पद्दतीन। आनी हें सगळें करता आसतना आमच्या स्वता भारत देशा भितर केल्लो प्रॉडक्ट म्हणजे इम्पोर्टेडूय न्ही, आमी जशें म्हणटात वोकल फॉर लोकल, आनी त्यामुळे आमची आज इंडिया सुद्दां खूब फुडें पाविल्ली आसा। म्हणजे आमी फॉरेना पेक्षा आमी कितें करपाक शकता ती हातूंतल्यान वंदे भारत ट्रेनींतल्यान दिसून येता। आयचे ह्या दिसा भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी 2 अमृत भारत एक्सप्रेस आणि 5 वंदे भारत एक्सप्रेस म्हणजे टोटल 7 ट्रेन ताणें व्हर्च्युअली फ्लॅग ऑफ केले। जे सगळ्या आमकां हिंदुस्थानांतल्या सगळ्या नागरिकांक मँगलोर टू गोवा, मँगलोर हें कर्नाटकांतलें एक सेंटर आनी ह्या बेल्टाक उडपीच्या ह्या बेल्टाक खूब गोंयकार स्थायीक जाल्ले आसा। गोंयकार त्या काळात मायग्रेट जावन गेल्ले, हांव जाणा ते इवन केरळाक सुद्दां गोंयकार सेटल जाल्ले आहा आनी तांकां एक संदी मेळटा। तांच्या हातूंत कितें आसा, थोडे जाण लग्न जातकीर बी गोंयाक कुलदेवा येता, तांचे कडेन रिलेशन कुलदेवाचें आसता। आतां ही ट्रेन जाल्ल्यान तांकां सामकें इजी पडटलें, सवाय रेटीन येवपाक मेळटलें। नाल्यार विमानाच्यो तिकेटी 20,000 22,000 सिजनाच्या वेळार बी तिकेटी मेळना। रेल्वेची वेवस्था ही सामान्य म्हणजे जगातली सगळ्यात मोठो प्रवास रेल्वेचो जर खंय आसत जाल्यार तो हिंदुस्थानात, आणि म्हणून हिंदुस्थान गरिबाचो देश म्हणटाले।
आज तो सीन बदलपाक लागिलो एक गोंय हें त्या पिक्चर हाजेर आयलां मडगांव शहर हें त्या मॅपाचेर आयिल्लें आसा हांव ताणें बाब तानावडेन म्हटल्यार म्हणजे आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजेय हातूंत भितर प्रयत्न आसा तोय कंटिन्युअसली कम्युनिकेशन करत आसतलो आमचे खासदारय कम्युनिकेशन करत आसतलो सगळ्यांचो हात आसा कोंकण रेल्वेचो CMD बाब संजय गुप्ता ताजोय ह्या हातूंत भितर तांच्या स्टाफाचोय तातूंत भितर हात आसा आनी म्हणून सगळ्यांचो कलेक्टीव एफर्ट म्हाका आनंद जाता कित्याक हांव मडगांवचो प्रतिनिधित्व करता आनी आतां उद्धव सदानंद तानावडेन सांगले त्या भशेन आयचो दीस म्हाका चड म्हत्वाचो की 1994 जे एसेंब्लीचो हें जाल्लें तो रिजल्ट आयच्या दिसा आयलो आयच्या दिसा हांव आमदार जाल्लो तो आज पर्यंत आमदार आसा आनी म्हणून म्हाका हांव नरेंद्र मोदी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें म्हज्या 29व्या वर्साक हे मडगांवकारांक एक गिफ्ट दिलें हें बेंगलोर टू गोवा ही वंदे भारत एक्सप्रेस म्हणून हांव चड करून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.